आणि ती मळबाक बेश लावन आसतना धवे वस्त्र नेसल्लो दोग जाण एकाचपणी ताचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलयाच्या मनशांनो, तुम्ही अशे मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचो मदले उखल मेला, तो जेजू जसो तुम्ही ताका सरकार चढून येताना पळयला तसोच परत्यान येतालो. देवाचे उतर हे. Vivo
आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, संसाराच्या स देशांनी वसा आणि स रस्त्यांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत्मानिना ताचेर ख्यास्तेचे फर्माण पडटले. सत्मंतल्यांक असल्या आसऱ्याची पदवी मेळटली. म्हजे नामी ते देवसा सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सर्प हातांत धरूंक शकतले आनी माराकर कसलेय वीख ते पियेत जाल्यार तांकां तें बादाक जमचें ना. आनी पिडेस्तान हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाले उपरांत सुम्या जेजूक सरकार उबार घेतलो. थंय देवाचे उजे कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते इकरासन भायसर वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सुमी ताच्या संगता वावरलो. ताच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवणूक तीच केली. देवाचे उतर हे स्वर्गारोहणाचे फेस्त आम्ही आचरण करतात. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आणि पयल्या वाचपांत तुम्ही पळयचे जाल्यार थंयसर वांजेलांत संक्षिप्त तरान बरोवंक जाला. वाचपांत आपोस्तलाच्या कृत्य पुस्तकाच्या पहिल्या अध्यायांत कितें घडलें म्हणून थंयसर चारित्रीक रितीन बरोवन घाला. हर एक संगती घडले बरेंच बरोवन घाला. आनी अशें प्रत्येक जावन मार्काचो वांजेल तो ताच्या उपरांत बरयलो. पूण आपोस्तलान हें बरयल्लें आपोस्तलाच्या कृत्य पुस्तकांतलें थंयसर बरयलें तें चारित्रीक रितीन बरोवन घाला. जेजूच्या स्वर्गारोहणाचो अर्थ आमी आज समजून घेवंक जाय. जेजूच्या जिविताची घडीता ताचें आचरण आमी करता. प्रत्येक जाण जेजूचे मनशा अवतार तो मनीसांनी संवसारी आयलो आनी ताचे परंत ताची जिणी आनी ताचें मरण पुनर्जिवनपण सर्गा चडणें आनी पेंतेकोस्त आनी उपरांत दुसऱ्याक परत तो येता म्हण सांगचें. हें सकल मनशाच्या सोडवणेच्या चरित्राचो एक वाट. आज प्रत्येक जावन जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत सरकार सोडून वयता. सरकार सोडून गेल्या उपरांत कितें जालें म्हणलें आमी समजूंक प्रयत्न करचे. जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस तो आपोस्तलां संगी आसलो. कित्याक आसलो म्हण सवाल जाल्यार इल्ले चिंतल्यार आमकां कळीत जाता. आपोस्तल इतले भियेले आनी जेजू तांचे मदें ना म्हणटना आनी कितले चड भिवचे नात म्हणलें आमकां समजता. आनी प्रत्येक जावन आपोस्तल जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत पातयो उत्सूक कश्ट जाले आनी सवाऱ्यान ताका सांगले उपरांत तो तांचे मदें भेटले उपरांत ताका ताचे खडवळ हात दाखयले उपरांत तांकां इल्लें धैर्य मेळ्ळें. आनी तो जाल्यारय परत थंयसर तांकां सांगता भियेनाकात, हांगाच रावा आनी हांव बापाचो वेता आनी परत म्हाजो दार तुमकां धाडटा. ते जाल्यार तुमकां सकल समजतलें म्हणलें जेजून सांगलें. जेजू सर्गा चडणें जेजूच्या मिसावाचो एक वांटो. मिसाव संपवून बापाचो शेण तो गेलो आनी बापान ताका स्विकार केलो. आमी वाचता बापाच्या उजवान ताका बसयलो आनी सर अधिकार ताका दिलो. की सत आमी समजून घेवंक जाय ताचो अर्थ कितें म्हणलें आमी समजूंक जाय. सरकार सोडटना पवित्र आत्म्याची बसवणी करता आनी म्हणटा भियेनाका थंयच रावा, जेरुसलेमांत रावा, खंय भायर वचनाका. तो पवित्र आत्मा आयलो उपरांत तुमकां समजतलें कितें तुमी जीव करता परगट करीत म्हणलें तें तुमकां समजतलें म्हूण ताका सांगता. आनी हेमच्या आयतारा आमी पवित्र आत्मा देवल्लें ते बेस्ट आमी आचरण करतना कितें घडलें म्हणलें सर्तीक संगत थंयच आमकां समजता.
पवित्र आत्मा येताच सुवार्ता प्रगट करूंक ताका धैर्य प्रेरण मेळ्ळें अशें अपोस्तल धैर्यान ते शुभ वर्तमान प्रगट करून गेले. जेजू सर्गाक वयताना ताची 2 सैमां कान घेवन सर्गाक गेले. 2 सैमां, तो देव तो मनीस. आता दोन्ही सैमां ते एकाच व्यक्तींत आसा. जेजू सोडवंदार या क्रिस्त म्हणून हे मतीन दवरल्यार बापाची खुशी बापाक बापा जशें वचून बापाची खुशी ताणें केली म्हणून बापाक वरतो संतोश जालो आनी ताच्या उपरांत सगळ्या संवसाराचो अधिकार ताका दिलो. ह्या मालिकांत व्हडलें नवें चिंतप थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. मनशा सैमाक सर्गाक प्रवेश मेळटा. जेजूच्या दुसऱ्या सैमांत मनशा सैमाक सर्गाक प्रवेश मेळटा असो अर्थ आमी समजूंक जाय. मनशाच्या सैमाक जेजून सांगलें म्हाका कितें मेळटा तें सकट तुमकां हांव वांटून दिता म्हणून. आपोस्तलाच्या आमच्या वडिलांनी येवन विचारलें, ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोवंक विचारलें. त्या वेळार ताणें म्हळें तें म्हजें तें ना, कोणाक उजव्याक बसोवचें दाव्याक बसोवचें. पूण जेजून सांगलें बाप कितें म्हाका सकट दिता पळय ताचें तुमी सकट वारेसतात. आनी हांगासर जेजूच्या मनशा सैम जेजूच्या देवी सैमा संगी सर्गा वेताना सकट मनशा कुळाचे मनशा सैम पवित्र जाले. आनी तसो पवित्र जाले मात्र सगळ्यांक सर्गा वचोवंक परवानगी मेळ्ळी. परमीट म्हणले भशेन देखून सर्गाक चडटना तो एक नवो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. मनशाक सर्गा वचोवंक अवकाश नासलो. जेजू मारिपाक ताची सोडवण म्हळ्यार ही जावन आसा. जेजू मारिपाक आमकां सुमेस्ता सर्गाक रीक मेळ्ळी मात्र न्ही. सर्गान देवा बापान जोडून तेच दवरले सगळे भाग सर्गाचे संतोश आमकां तो अनुभव करूंक अवकाश मेळ्ळो म्हणून. आनी ह्या वेळार जेजूचे ते मिसांव ते उक्तावण केले म्हणून आमी सांगेत. सोडवणीचे मिसांव उक्तावण केले आनी ताचे उपरांत जेजू थंयसर सदां रावूंक ना. तो ताच्या संगात सगळा आयलो देवलो. पवित्र आत्मा येवचो म्हळ्यार पवित्र आत्मा म्हळ्यार देवा बापा आनी पुता सांगात असो संबंध. पवित्र आत्मा येतना देव बाप आनी पूत येता. देखून हे चिंता मतीन दवरया. परत पवित्र आत्मा येतना ताच्या सांगात जेजू आनी देव बाप सांगात आयले आनी येवन सगळ्या संवसारांत मिस लोकांचे मिसांव या सरकार आपण वचचे ते मिसांव थंयसर आराम करता. हांगासर आनी एक चिंता आसा. आमी पोरण्या सोल्यांत आदाम येवे विशयान आयकता. देवान तांचे मदें संबंध दवरलो आनी तांचे मदीं फक्त संबंध दवरून ते सगळ्याच्या राजाक ताणें आपण वचचें म्हणलें चिंता आसलें. पूण आदाम आनी येव पातकांत पडली आनी तांकां तो संबंध तो मुंदर जावंक ना. पूण हांगासर परत जेजू मारिफात देव संबंध मनशाचो संबंध परत एक करूंक प्रयत्न करता. मनशाचो सहकार तो विचारता आनी मनशाचो सहकार मेळिल्लेच आनी हांगासर जेजू मारिफात जेजूच्या मनशा अवतारा मारिफात ताका तो संबंध सहकार भरपूर मेळ्ळो आनी त्या सहकारा मारिफात ह्या संवसारांत सकट संवसाराचे ते सोडवण करच्याक देव बाप मांडून हाडटा. आनी कशें सुमेचे मिसांव तो हांगासर येता आनी ताचे मिसांव आमच्या मारिफात मुंडोर सोडूंक वता. देखून आज देवाचे मिसांव बापा संगी या त्रिंदादी संगी आमी सांगता ह्या संवसारांत मिसांव करचे. आबिलाची सांत तेरेस म्हणटा आज क्रिस्ताक कूड ना आमी हरिकृताची कूड. आमच्या हाता विणे ताका दुसरे हात ना. आमच्या पांया विणे जेजूक पांय ना. क्रिस्त आमच्या दोळ्या मुखार क्रिस्त आपली बरी कामां संवसाराक मुंडोर सोडून वता. आमच्या हाता मुखार क्रिस्त आशिर्वाद दिता. आमच्या हर एकल्यानी ल्हान आनी व्हड धार्मीक आनी लायक आमी सांगाता मेळोवन देवाच्या त्या मिसांवांत सहभाग जाल्या. आज पवित्र आत्मा त्रिंदादी संगी आमच्या मध्ये येताना आमी उडास दवरूंक जाय. जेजू
आमच्या सांगत आसा ताचे विसाव आमच्या मारिफात मुंदोरसोंक तो प्रयत्न करता म्हणून पवित्र आत्मा देवताना जेजू सरकार रावना बघार आमच्या सांगता आसून आमकां धैर्य दिता आमचे सगळी सदांच तो रावतलो म्हण तो भास दिता देखून सर्गा सोडून वेच्या पयले सोडवणेचे योजन थंयसर ताणें आराम केले आनी ते योजन आमच्या मारिफात मुंदोरसोंक आसा मनशाचो सहकार घेवन आमी कितलो सहकार ताका दिता तितले बरें सोडवणेचे योजन आमच्या मारिफात जारी जाता पयले आमचे ते म्हजे ते ताजे उपरांत म्हज्या कुटुंबांत ताजे उपरांत हांव खंयसर वेता थंयसर म्हज्या समाजांत आनी सगळ्या पिळगेंत आनी लोकां मदें त्रिंदाद आमच्या सांगत आसा म्हणटना कुटुंबा म्हळ्यार त्रिंदादीर आमच्या सांगता येवचें कुटुंबा म्हळ्यार कसली एक वस्त येवची न्ही देवूच ताच्या त्रिंदादी संगी मनशाच्या जिवितांत येवचें देखून म्हजे ती कुटुंबा आसा म्हणटना हांव बरो जालो म्हण अर्थ म्हजे ती कुटुंबा आसा म्हणटना म्हजे ती पाताक पयस गेले म्हण अर्थ पाताक आसा जाल्यार परत हांव पाताक पयस करूंक प्रयत्न करता म्हणून अर्थ ह्या संदर्भात आमी मतींत दवरया हे मिसांव म्हाका दिला देव म्हाका सहकार पाठिंबो दिता आनी म्हजे मारिफात हांवें प्रयत्न केले जाल्यार हे मिसांव जेजून आराम केले मिसांव मुंदोरसोंक आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकांक ते मिसांव संपूर्ण करूंक आमकां साध्य दितले तोच देव त्रिंदाद आमच्या मारिफात ते मिसांव संपूर्ण करूंक सांगू समोर बाबतान आमी आमची हेसावां आमची मागणी ताच्या उचीर आमी आतां दवरया सुसुरीत वाद करून तांकां बरोबर कर म्हूण लायले म्हाका जावा बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या कर्तव्यांनी तशेंच राज्याच्या पद्ये तुजी आती समज दिताव आमच्या राष्ट्रान शांती समाधान राज करिशेकर आनी आमची आख्खान देरान जिवंक फावो करून हलकेपणी मागताव गोगडा बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे तुजे मिसा वर्त मोगान आनी उमेदीन करून आदार दी म्हाका तुज्या पुत्रा जेसूचे नांवी आमेन Amor,
Mucha baubuinino, mucha litumce balidan, sărbătoarea de băbagma, dată să exau mata. Pritivantu Baba, तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश संभ्रम म्हणून वाकण्याचो यज्ञ आमी तुका समर्पितो. ह्या यज्ञांत तुका आमची भक्ती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिता आयकून घेवन संवसारी आशा आनी उर्बीक सांडून तूं आनी सगळींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचे काळीज आनी मौन दवरून तूं आमकां पावो करून आमी मागता. Cristo आमच्या सम्यावरवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा सुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्ववेद आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थरी जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्यावरवी आम्ही तुका दिन वाचून पावो. हो काय दोनी क्रिस्तो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन सावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसपी पोटलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गा सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारा. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादां उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदळबाग निरंतरी गायका तुझे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्व्या धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता.
जावं की आमकां आमच्या सगळे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी आपले स्पर्शेन कसवून सुसुबेच्या आदी ताणें ओडो घेतलो तुका दिन वचून तो ओडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पिंची तेच परी जेवण सत्तानी खास घेतली तुका नव्या दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी ससनी करदाचे हे रक्त पातकांचे बोगसणे मनशा तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारो केले ही म्हज्या विकासाक सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उदास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगिनी बाबा पिता पॉल आमच्या गोळी बाबा आणि सगळी याजकीय वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वाडे पुनर्जन्मपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुझे इश्टागती मेल्या समेस्तान तुझ्या पदजळीत मुखामळ पळय कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां बरी देवाच्या मागीर संगाती भगवान धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पवित्र जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा आमच्या सगळ्यांची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना गीत घेऊन उभ्या आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे आसनकाळी तुझी कशी सगळा सगळा कशी संसाराचा आमचा विश्वास आसनकाळी अनेकांचे सगळ्या शिका कशांची पत्ता माणूस अनेका काळी सर्वेस परास वाईट करते आमकां निवार दया करून या जिवितां समजताय आमकां दी सगळींचे बागन आमच्या सगोदराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे पूर्वशनांतल्यान आमकां तुजी उदारता पुरती सर्व पातकांतली सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाते सगळ्यांचे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर्दकांक मळय तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुजे पयसुलेच्या भोवताचे दिश्ट घाल
तुझे कुशल परमनीतिका शांती देने कोटा संभाल तुझे एकंदर स्वरसलेता ससनाच्या ससना सोनियाची शांती सदा काळ तुमचे सोबे असो आय बाबा सुख सावले तुम्ही काकांनी शांती दिली O saudação sobre Jesus Cristo, देवाची शैली संसाराचे पाप करताती शैलीच्या जीवनाक आपल्याला सर्वांगी सुभागी सर्गीच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुत्र जेसू सर्गार उबारून आमचे मनशा सैन तुवें तुझे
आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटून दिता. तर आमच्या काळजाच्या त्रेत आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. सर्वविराधीव बाप पूत आनी पवित्र आमचे आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा. हालेलुया.